तुमकां सगल्यांक देव बरी सास दी. आयज आमी रुजाय सायबिणीच्या निमाण्या नोवेनांत आसा. आयच्या तेसाचे मागणे आमी देवान औरंगाबाद गांवांत रोचलेल्या रोचणे वरवीं आमकां दिलोल्या संदेशाचेर आमचें लक्ष केंद्रीत करुया. देवान आमकां ज्या बेसांवांनी भरल्यान ती ओळखून तांचो सांबाळ करूंक वावुरया. पवित्र कुर्साचे कुडयेन ह्या आमकां आमच्या देवाक आमच्या दुस्मानाचे बापाचेर आनी पुताचेर आनी पवित्र आत्म्याचेर रावेन आमेन. सत मानता देवाक स पवित्र करपाक सदा आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताचे एकल्यास तो पवित्र आत्म्या गोडी सभावलो आंकवार मरे ताणें सरवलो स्वस्थ रातिकाल ताणें खूब सुचले ताका कुसार सरलो तो मेलो आनी ताका न्हिदलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसरे दिसा मेल्यांतलो जिवून जालो. स्वर्गांत चडलो सपवितार देवा बापाच्या उजव्यार बसला. सुयतान जिव्यांनी मेल्ल्याची मुसली करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभेत वखदाचो एकठांय पात्राचें मोगसणे कुडीचें जेवणपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमच्या बापा सुदीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सदां सदां तशी संवसारांत जावं. नमान बरी कृपेन बोलिली सर्वेस फोर शेताय आसा उस्तर्या म्हाका तूं सदो आनी सदो तुजा पुजी नमान बरी कृपेन बोलिली सर्वेस फोर शेताय आसा उस्तर्या भितर तूं सदो आनी सदो तुजा पुजी नमान बरी कृपेन बोलिली सर्वेस फोर शेताय आसा उस्तर्या भितर तूं सदो आनी सदो तुजा पुजी महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. नियालिवेर सोतसाचे 5 मिस्तेर. पयलो मिस्तेर पुडव्या गाब्रिएलान आंकवार मारीक खबर दिली देवाचो पूत तिच्या कुसव्यांत येतलो म्हूण आनी पवित्र आत्म्याचे करपीन ती करपीस जाली. नियाळ आंकवार मारये बोरव्या गाब्रिएला वरवीं मेलोली देवाची येवजण मानून घेतली. जेजू आमचो उजवाड देवाचो पूत आपल्या कुसवांतल्यान जल्माक येवपाचो आसा म्हूण खोशी जाली. पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबेस जाल्ले मारयेक आपले कुसव्यांत बालक जेजूक राखलो आनी सांबाळलो. देवान मारये भाशेन मनशाकूय खुशालकाय दितली येवजण आदितावन आनकोली आसा. औरंगाबाद देवान उजवाड रचलो. काळोख आनी उजवाड दोशी केले आनी ताका दीस आनी रात म्हूण नांव दिलें. आपली सारकी रचना म्हणजे मनीस जाका देव रचपाचो आसलो ताका उजवाड दिवंक ताका उजवाडाची रचना करूंक ताची येवजण. देवान मनशाक उजवाडाची मनशां केली. हो उजवाड जो मनशांक फावो केला त्या उजवाडान म्हणजे बरी चाल देवाचेर भावात आपले प्रश्न सुटोवंक नितीतीप वागूंक उजवाडान चलोवंक धीर आनी आदार दर एकल्याक फावो कर म्हूण ह्या कोणांत मागुया. आमच्या बापा सुदीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सदां सदां तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय जाय आमकां दी आनी आमचे दिलेले गोश्टी कशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां आदार करून नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरी सर्वीस फोर शेताय आसा उस्तर्या भितर सदो आनी सदां तुजा पुजी वायट मरे देवाचे माये हांव आपल्या खातीर नोंदी कोण आदार आमच्या मनाच्या घरा म्हणले. नमान बरी कृपेन बरी सर्वीस फोर शेताय आसा उस्तर्या भितर सदो
आनी सगळो उत्सव जेजू मागीर तूं बरे देवाचे माये हांव आपल्या खातीर नोटी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सगळे स्पोर्ट जे काय आसा उसरी आमकां सगळो आनी सगळो उत्सव जेजू मागीर तूं बरे देवाचे माये हांव आपल्या खातीर नोटी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सगळे स्पोर्ट जे काय आसा उसरी आमकां सगळो आनी सगळो उत्सव जेजू मागीर तूं बरे देवाचे माये हांव आपल्या खातीर नोटी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सगळे स्पोर्ट जे काय आसा उसरी आमकां सगळो आनी सगळो उत्सव जेजू मागीर तूं बरे देवाचे माये हांव आपल्या खातीर नोटी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सगळे स्पोर्ट जे काय आसा उसरी आमकां सगळो आनी सगळो उत्सव जेजू मागीर तूं बरे देवाचे माये हांव आपल्या खातीर नोटी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सगळे स्पोर्ट जे काय आसा उसरी आमकां सगळो आनी सगळो उत्सव जेजू मागीर तूं बरे देवाचे माये हांव आपल्या खातीर नोटी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सगळे स्पोर्ट जे काय आसा उसरी आमकां सगळो आनी सगळो उत्सव जेजू मागीर तूं बरे देवाचे माये हांव आपल्या खातीर नोटी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सगळे स्पोर्ट जे काय आसा उसरी आमकां सगळो आनी सगळो उत्सव जेजू मागीर तूं बरे देवाचे माये हांव आपल्या खातीर नोटी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सगळे स्पोर्ट जे काय आसा उसरी आमकां सगळो आनी सगळो उत्सव जेजू मागीर तूं बरे देवाचे माये हांव आपल्या खातीर नोटी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदांच सदांकाल आमेन. ओ म्हजे जेजू तूं सोसन खाता निवारण करून कोणाच्या औषधी पद्धतींतल्या अज्ञान सरकार वो करून चड गरज आसलेले तो ताजी दुसरो मिस्टेक. आंकाळ मारी गरबेस आसतना सांत इजाबेल आपले मावशे भयणीक भेट करूंक गेली आनी तिचे ताईन 3 म्हयने लावली. मारिया देवाच्या पुताक जल्माक हाडलोली वस्तरी देवाच्या पुताक जल्माक हाडपाची आसा हें जाणा जावनूय ती गर्वान भरली ना. आपली मावशी भयण गरबेस आसा हें कळटच तिका आदार दिवंक तिचे सोडशी रावली. सांता इजाबेलाची 3 म्हयने सेवा केली. मारयेन ल्हानविकाय आपणायली. आपलो मोग दाखोळ केलो आनी सगल्यांक एक नमुनो जाली. देवान दुसऱ्या दिसा मळब रुजले. मळब उंचाय खुणायता. देवान आमकां दिल्ल्या गुणांक लागून पोस्ट करून नांव जोडटा. पयशे एकठांयता. येसस्वी जाता. उंचल्या पावंड्याचेर आमी पावता. उंच जोडटेर आसतना जायते फावटी आमी दुसऱ्यांक आदाराची जावंक विसरता. आपसुवार्थी जाता. अहंकारान भरता. दुसऱ्यांची कुटनाटकाय करता. मारये भाशेन ल्हानवीक जावन एकामेकां सगळे मोग उक्तो करून देवाच्या मोगाची उत्साय आमकां फावो जाल्या पुरो म्हूण ह्या कोणांत आमी मागुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रायज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशींच संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो त्रास आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलांक बक्षिता तशी आमची पत्तां बघूच आनी आमकां कावलेर पळोवंक दिवनाका पूण वायटांतली आमकां निवारणा. Tuman bre gulpe bilde soresko czytaj sa ustrama denti sobie ani sobie tuzo Jezu. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Tuman bre gulpe bilde soresko czytaj sa ustrama denti sobie ani
आनी सगळ्यो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये, आम्हा पापीं खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान बरे प्रेम दुखले सवेस पळोवचे काय आसा वस्त्रांमध्ये ती सगळ्यो आनी सगळ्यो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये, आम्हा पापीं खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान बरे प्रेम दुखले सवेस पळोवचे काय आसा वस्त्रांमध्ये ती सगळ्यो आनी सगळ्यो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये, आम्हा पापीं खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान बरे प्रेम दुखले सवेस पळोवचे काय आसा वस्त्रांमध्ये ती सगळ्यो आनी सगळ्यो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये, आम्हा पापीं खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान बरे प्रेम दुखले सवेस पळोवचे काय आसा वस्त्रांमध्ये ती सगळ्यो आनी सगळ्यो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये, आम्हा पापीं खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान बरे प्रेम दुखले सवेस पळोवचे काय आसा वस्त्रांमध्ये ती सगळ्यो आनी सगळ्यो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये, आम्हा पापीं खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान बरे प्रेम दुखले सवेस पळोवचे काय आसा वस्त्रांमध्ये ती सगळ्यो आनी सगळ्यो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये, आम्हा पापीं खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान बरे प्रेम दुखले सवेस पळोवचे काय आसा वस्त्रांमध्ये ती सगळ्यो आनी सगळ्यो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये, आम्हा पापीं खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान बरे प्रेम दुखले सवेस पळोवचे काय आसा वस्त्रांमध्ये ती सगळ्यो आनी सगळ्यो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये, आम्हा पापीं खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापा पुता आनी पवित्र आत्म्या आनी आतां आनी सदां सदां आमेन. हो म्हज्या म्हज्या जेजू तूं सामका वारंवार पडपाक तिसरो मिस्टेक आंकवार मारिया बालका जेजू पयल्या शारान गोरवाच्या गोट्यान मनशाकी मदें प्रसूत जाता. मारयेन देवाच्या पुताक एक गोरवा गोट्यान जोम दिलो. जेजू आमचो सोडवंडार. जेजूच्या जल्मा वरवीं देवान आमकां आपलो मोग उक्तो केला. जेजून मोजदाती मदें जल्माक येवन बापाचे रचने विशीं आसतली आपुरबाय दाखयल्या. बापाची रचना आमकां बरें करता, आमकां वायट करना अशें आपल्या जल्मांतल्यान संदेश दिला. देवान तिसऱ्या दिसा पृथ्वी, सौंदीर आनी वनस्पती रचली. देवान ती आमच्या फायद्याक रचली. आमकां बरी भलायकी दिवपाची तांक वनस्पतीन, सौंदीर आनी पृथ्वी लागीं आसा. पूण जायते फावट ही रचना नश्ट करून आमी पावलां उबारल्यांत. ही देवाची रचना आमकां बरे गूण दिता. ही सबार तरेन आमकां फायद्याचीच देखून तिची राखण करून आमची जबाबदारी. ही जबाबदारी ओळखून घेवन देवाचे रचनेची आपुरबाय दाखोवन जाणवर ह्या कोणांत मागुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज संभाळूं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आमकां दी आनी आमची चिरलेल्या मुर्शिदां तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणें दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरी कृपेन बदले सगळे स्पोर्ट काय आसा दुसऱ्या भितर सगळं आनी सगळं मागीर बरे देवाचे माये आमा उपयोग खातीर योती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरी कृपेन बदले सगळे स्पोर्ट काय आसा दुसऱ्या भितर सगळं आनी सगळं मागीर बरे देवाचे माये आमा उपयोग खातीर योती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरी कृपेन बदले सगळे स्पोर्ट
उसऱ्यांकडे सगळं आणि सगळं जाऊचे वाईट बरे देवाचे माये अमाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सगळे स्पोर्ट्स आसा उसऱ्यांकडे सगळं आणि सगळं जाऊचे वाईट बरे देवाचे माये अमाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सगळे स्पोर्ट्स आसा उसऱ्यांकडे सगळं आणि सगळं जाऊचे वाईट बरे देवाचे माये अमाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सगळे स्पोर्ट्स आसा उसऱ्यांकडे सगळं आणि सगळं जाऊचे वाईट बरे देवाचे माये अमाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सगळे स्पोर्ट्स आसा उसऱ्यांकडे सगळं आणि सगळं जाऊचे वाईट बरे देवाचे माये अमाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सगळे स्पोर्ट्स आसा उसऱ्यांकडे सगळं आणि सगळं जाऊचे वाईट बरे देवाचे माये अमाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सगळे स्पोर्ट्स आसा उसऱ्यांकडे सगळं आणि सगळं जाऊचे वाईट बरे देवाचे माये अमाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सगळे स्पोर्ट्स आसा उसऱ्यांकडे सगळं आणि सगळं जाऊचे वाईट बरे देवाचे माये अमाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक ओ म्हज्या जेजू चवथो मिस्टेर आंकवार मारयेन बालकात जेजूक व्हेलो आनी बटयलोलो देव टेंपलान आनी ताका सिमाबाच्या हातान दिलो. आंकवार मारयेन जेजूची शुद्धी करपाचे दीस व्हरल्या उपरांत ताका देव टेंपलान भेटयलो. नेमा प्रमाणे ती चलली आपल्या एकल्याच पुताक भेटोवंक मुखार सरली. नेमा आड ती वचूंक ना. देवान चवथ्या दिसा सुर्या चंद्रीम आनी नखेत्रां रचली. सुर्या चंद्रीम आनी नखेत्रां देवान रचून ती आमकां भेटयली. आमी ही रचना सांबाळूंक वावरूंक जाय. तातूंत आसलेले नेम पाळूंक जाय. कायद्या प्रमाणे चल्ल्यार प्रदूशण कमी जातलें आनी प्रदूशणाक लागून जावपी वायट प्रभाव जावचे ना. मारये भाशेन नेमा प्रमाणे चलूंक आमकां घोटाय ह्या कोणांतल्यान मागुया. आमच्या बाप्पा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. जें राय जगता येवं. तुजी कशी स्वर्गात जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपत्र दिवस सांगता आनी आमी आमचेर चितलेल्यांक शिता तशी आमची वागता बघूच आनी आमकां गांवडे प्रभू नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमानमुरे कृपेन बरले सोरेस्को जेताय आसा उसऱ्या मदें ती सोद्यो आनी सोद्यो तुजो जेजू. मागीर ती मारी देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमानमुरे कृपेन बरले सोरेस्को जेताय आसा उसऱ्या मदें ती सोद्यो आनी सोद्यो तुजो जेजू. मागीर ती मारी देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमानमुरे कृपेन बरले सोरेस्को जेताय आसा उसऱ्या मदें ती सोद्यो आनी सोद्यो तुजो जेजू. मागीर ती मारी देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमानमुरे कृपेन बरले सोरेस्को जेताय आसा उसऱ्या मदें ती सोद्यो आनी सोद्यो तुजो जेजू. मागीर ती मारी देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमानमुरे कृपेन बरले सोरेस्को जेताय आसा उसऱ्या मदें ती सोद्यो आनी
आनी सदैव तुजो पुत्र येसू. भाग्यवती मरिये देवाची माय, आम्हा पापियांसाठी विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेला. मान मरे कृपेन मिळते सरेस्तो चेता येसा उस्त्र्यामध्ये ती सदैव आनी सदैव तुजो पुत्र येसू. भाग्यवती मरिये देवाची माय, आम्हा पापियांसाठी विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेला. मान मरे कृपेन मिळते सरेस्तो चेता येसा उस्त्र्यामध्ये ती सदैव आनी सदैव तुजो पुत्र येसू. भाग्यवती मरिये देवाची माय, आम्हा पापियांसाठी विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेला. मान मरे कृपेन मिळते सरेस्तो चेता येसा उस्त्र्यामध्ये ती सदैव आनी सदैव तुजो पुत्र येसू. भाग्यवती मरिये देवाची माय, आम्हा पापियांसाठी विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेला. मान मरे कृपेन मिळते सरेस्तो चेता येसा उस्त्र्यामध्ये ती सदैव आनी सदैव तुजो पुत्र येसू. भाग्यवती मरिये देवाची माय, आम्हा पापियांसाठी विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेला. मान मरे कृपेन मिळते सरेस्तो चेता येसा उस्त्र्यामध्ये ती सदैव आनी सदैव तुजो पुत्र येसू. भाग्यवती मरिये देवाची माय, आम्हा पापियांसाठी विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेला. महिमा बाबा पुता आनी पवित्र आत्म्या आधी आता आणि सदा सदा हो म्हजे जेजू समका निवारण पांचवो विस्तेर. परबीच्या दिसा सांडल्या उपरांत 3 दिसांनी भुरगो जेजू देव देंपलान हाडला. मारिया घरा पोगतना भुरगो जेजू आपल्या वांगडा नासलेल्यांचें ती पळयता. जेजूक सोडल्या उपरांत तो तांकां शास्त्र्या मदें जबाब करतना मेळटा. जेजूच्या जबाबांतल्यान येवपी जाणवाय आयकून सगळे अजापीत जातात. देवान 5व्या दिसा जनावरां नुस्तीं रुचली. देवान हे आमचे पासत रुचले. आतांच्या काळार ही गिरेस्तायेचो आमी दुरुपयोग केला. जेजूची जाणवाय आमकां फावो जावन देवान दिल्ल्या देण्याचो बरो उपयोग करून आमकां मनाचो उजवाड ह्या कोणांत मागुया. आमच्या बापा सतीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज संतायो, तुजी खुशी सदा सदा तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय जमकां दी आनी आमची सुगेलां बक्षिता तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां तारें कोण भिवनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरी कृपेन मिळते सगळे स्पोर्ट जेता आसा दुसऱ्या बद्दल सदो आनी सदोचो जेजू. मागीर मरे देवाचे माये हांव प्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरी कृपेन मिळते सगळे स्पोर्ट जेता आसा दुसऱ्या बद्दल सदो आनी सदोचो जेजू. मागीर मरे देवाचे माये हांव प्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरी कृपेन मिळते सगळे स्पोर्ट जेता आसा दुसऱ्या बद्दल सदो आनी सदोचो जेजू. मागीर मरे देवाचे माये हांव प्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरी कृपेन मिळते सगळे स्पोर्ट जेता आसा दुसऱ्या बद्दल सदो आनी सदोचो जेजू. मागीर मरे देवाचे माये हांव प्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरी कृपेन मिळते सगळे स्पोर्ट जेता आसा दुसऱ्या बद्दल सदो आनी सदोचो जेजू. मागीर मरे देवाचे माये हांव प्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरी कृपेन मिळते सगळे स्पोर्ट जेता आसा दुसऱ्या बद्दल सदो आनी सदोचो जेजू. मागीर मरे देवाचे माये हांव प्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरी कृपेन मिळते सगळे स्पोर्ट जेता आसा दुसऱ्या बद्दल सदो आनी सदोचो जेजू. मागीर मरे देवाचे माये हांव प्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरी कृपेन मिळते सगळे स्पोर्ट जेता आसा दुसऱ्या बद्दल सदो आनी सदोचो जेजू.
David Maria देवाचे माये आमोप्या खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुळे प्रेम मुळे सगळे स्पोर्ट्स शिकायचा उसरण कोण सलो आणि सलो सब जेजू. David Maria देवाचे माये आमोप्या खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुळे प्रेम मुळे सगळे स्पोर्ट्स शिकायचा उसरण कोण सलो आणि सलो सब जेजू. David Maria देवाचे माये आमोप्या खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाळ आमेन. हो म्हजो जेजू तूं समका द्वारां परांतल्यान शांती और सगळ्याक सरकार हो करून चड गरज आसलेलें. शेवटाक देवान मनशाक रचलो आपल्या सारक्याचो. मनीस देवाचो रूपकार आख्ख्या पृथ्वीचेर रचलेली एक मोलादीक रचना परमळ घेतिल्लीं फुलां. हो थोडो वेळ आमी सोयीच्या मायच्या सांगाताक देवान मनशा खातीर रचलेल्या रचनेक नियाळ करून सांगलो. मनशान मनीसपणान वागून देवाचे रचने वरवीं मेळ्ळलो संदेश घेवन देवाची रचना सांबाळून आमकां आयती कर म्हूण आमी मागुया. नमान राणी काकुतीचे माये तूंच घे आमचे जिवीत अमृत आनी वनवासा. आमी पोदेशी पिशी बाळगां तुका उलो मारता ह्या तुकाच्या कोणान विश्वास करून उदान करून मागीर तुका प्रार्थना. आमचे दयाशिरातली तुजी काकुतीची मंगळकार तुका परवारे आनी तुका भगवान माये ह्या प्रदेशा उपरांत सपूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाचे माये आमचे खातीर माग क्रिस्तान वचना ते आमकां फावो जावचें. पाप साहेबाच्या संकल्पा पासत आमच्या बापाचो बिचाचें नांव पवित्र जावन जरा जमकां येवन तुजी खुशी स्वर्ग जाताची संवसारांत जावन आमचो दिसपतो सांगताली आनी आमी आमचे चुकल्यांक शिकता तशी आमची बातमी बस आनी आमकां गांवडे नाका वायटांतली आमकां दिला. नमान मरे प्रेम मुरले सुरेश पोजेताय संस्त्रामध्ये सुदेव आणि सूर्याचे जोगचे देवाची माय आम्हा बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आणि बाबा बुद्धाने पवित्र आदी आतां आनी सदां सदां. मोगाल भावा भयणीनो, स्तोत्रां गितां गावून दाविदान सर्वेस्पराचे काकलुतीक उलो केलो आनी देवान ताचे सवे काकलूत दाखयली. रुजाय साठणीचे परबेक आमी 9 दीस तयारी केल्या. दाविदा भाशेन देवाक आनी ताचे काकलुतीक उलो करुया. रुजाय साठणीचे विणवणेन सर्वेस्पर आमची काकलूत करूं आनी आमकां तारण फावो करूं. दिनवासनेच्या आनी प्राचिताच्या मोनान 3 स्तोत्रां गायतले हांव. 2 एका स्तोत्रा आदीं आनी स्तोत्र सोंपल्या उपरांत प्रतिकान गायतले हांव. शिताबेन ह्या मागण्यांक आमी वांटो घेवया. पयल्या स्तोत्रान हो स्तोत्रकार देवाक वाकणटा. ताची पदवी भोव व्हड म्हूण वळखून घेता. आमच्या असक्तायेन दोळीन पडलेले परिस्थितींतली ताच्या नामकां काडूं येता म्हूण परगडटा. कोरोना व्हायरस पिडेक लागून आमचे वायट उप्रासला. तातूंतली आमकां निवार म्हूण आमी मागुया. Tuja,
सगळीं उबी रावया. ह्या दुसऱ्या स्तोत्रांत आमी देवाचे पदवेचेर ताच्या उतराचेर ध्यान करतल्या. ताचे पदवेन आनी उतरान ह्या संवसारांत शांती संवस्थाय निर्माण जावं आमचे मागणें जावं दी. सगळीं बसूया. सर्वेस्पराची वाखाणी कर जेरुसलेम, सियोना तुझ्या देवाची स्तुती कर. तुझ्या दाटाचे आडवे ताणें कोट केल्या आनी तुझे भितर रावतल्या तुझ्या भुरग्यांक सोय केल्या. देवान आमकां रोचल्या, आयज पासून सुरक्षीत दवरल्या, आपल्या मायेमोगान वाडयल्या. हो ताचो मोग ओळखून देवाक दिनवासुया, ताका वाखाणुया. तुझ्या शिमा भितर ताणें तुका दिल्या संवसार आनी पुष्प दिवन तो तुका ताची शिकवता. आमचे आवय बापाय इश्ट मित्र सोयऱ्या शेजाऱ्या भोंवती देव आमकां खुशालकायेन आनी संवस्थायेन जिवंक आदार दिता. जेवण खाण गरजेक लागतल्यो वस्तू सगळे आमकां तो दिता. आमकां दादोशी दवरता. ताचे उदारपण साकून खुशालकायेन आनी दादोसकायेन जिवंक आमी शिकूं म्हूण मागोया. संवसाराचेर तो आपले उतर पाठयता. सुटसुटीत ताचो सोद करता. देवाचें उतर जिवीत दितलें उतर. ताचें उतर आमी जिवितांत पालून दुसऱ्या सगळे पोरण्यांनी ताचें उतर पालून आमकां शिकय म्हूण मागोया. धव्या कापसा वरी तो ही धाडटा. गोबरा सारको परव्याचो तो पावस घालता. चूर केल्या कुंड्या भशेन तो हिमाक आमकां शिवरायता. ताच्या हिमान उदकां जाता निवळ करून. आमचो देव पदवेदार. ताचे लागीं जायना म्हणटलें कांय ना. आमचे गोंयची परिस्थिती दोल्या मुखार हाडुया. सगळ्याच वाटांनी बोबाळ चल्ला. जावं वर्षाक लागून जावं सृश्टीक लागून आनी आदी. ही उचांबलार सोंपून आमच्या गोंयांत शांती संवस्थाय हाड आनी आमचें गोंय सांबाळ म्हूण मागोया. पूण ताच्या एकाच उतरान बरोवप वेता केवूं तो आपलो वारो सोडटा आनी उदकाच्यो वावतात चोरी. कोरोना व्हायरस पिडेक लागून सगळ्याचेर आकांत सुटला. आपले पदवेन हें दुयेंस हे दोतोरे वयले नाच करून आनी सगळ्यांक बरी भलायकी फावो जावं देवा लागीं मागोया. जाकोबाक तो आपले उतर बली करता. इस्रायलाक आपले कायदे आनी आज्ञा शिकयता. दुसऱ्या खंयच्याच राष्ट्राक ताणें अशें करूंक ना.
आपले नेम कायदे तांकां उक्ते करूंक ना. आमी सगळीं गांवांतली देवान विचून काडलेली परजन. आपले उतर आमच्या काळजांनी देवान घातलां. ताच्या उतरा प्रमाणे जिवन आनी ताचे नेम कायदे पाळून सर्गीच्या राज्याक तयार जावन आमकां कृपेन भर म्हूण देवा लागीं मागुया. महिमा बाबा आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आता आनी सदां सदां काळांत. सगळीं उबी रावया. जेजू वरवीं आमकां सोडवण मेळ्ळी. जेजू वरवीं आमकां स्वर्गीची देणी फावो जाली. ताच्या उदारपणान आमी देवाची आपणायलोली भुरगीं जालीं आनी पवित्रतायेची मोर आमकां फावो जाली. दिनवासनेच्या मनान हें स्तोत्र आमी गावया. सगळीं बसुया. स्वामी जेजू ख्रिस्ताच्या बापा, आमच्या देवाती वास असला. जेजू सगळे आमची ताची सोडावेली आत्मीक देणी सुवापणान देऊन आयली. देखून ताका सस्नाक देवास. पवित्र आनी तल्ली मोगान
मारयेन दिनवाशी मनान देवाची तुस्त केली आनी देवाक वाखाणी दिली. देवान आमचेय सवे जायती अजापां केल्यात. आमचे सवे उदारपण दाखयलेल्या खातीर मारयेच्या तुस्त गितांतल्यान आमी देवाक वाखाणुया. सगळीं उबी रावया. Salve, salve.